Speaker sir, I wish to support the demand and oppose the cut motion. Speaker sir, I apologize Honorable Minister of for Revenue Department. तो खूप बरे काम करता आणि तो इजी अवेलेबल असता केन्नाय गेलो जाल्यार. तशेंच आयज गव्हर्मेंटान आयज आमकां पेडणेकारांक लागून खूब बरे डिसिजन घेतलेले आसा. ते म्हटल्यार जी आयज आमची एडमिनिस्ट्रेटीव बिल्डींग ती आयज आमकां सँक्शन करून आयज आमकां दिल्ली आसा. आनी हांव मना काळजानसून तशेंच आमच्या डायनॅमीक CM एकाय बी आनी तशेंच आमच्या रेव्हेन्यू मिनिस्टराक मना काळजानसून हांव तांकां देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच ती आमची ओल्ड बिल्डींग आसली ती त्या बिल्डिंगेक आमकां खूब त्रास जाताले. आमच्या जे आमचे लोक आहा पळय ते लोकांक थंयसर गेलो जाल्यार आमच्या ती 3rd फ्लोराचेर जे आमचे सिनियर सिटीजन आहा तांकां चडपाकूय खूब त्रास जाताले. तशेंच ते काम करता ते कर्मचारी तांकांय बी खूब त्रास जाता. खास करून आतां जे लास्ट टायम हांवेंनूय वचून इन्स्पेक्शन केल्लें कित्याक वयरसून त्या बिल्डिंगेचे तेजे हे पडटाले स्लॅबाचे हे पडटाले ते मागीर हांगासर रिनोवेट करून आतां तांकां दिल्ले आसा. पूण एज फास्ट म्हाका दिसता ही बिल्डींग एज फास्ट जाता तितले बेगान हे फावंडेशन घालून ही जाता तितले फास्ट हे काम स्टार्ट करून दिवपाचें. आनी हे बी हांव सांगूंक सोदता आमच्या डायनॅमीक CMाक हे काम आमचें जाता तितले फास्ट हे करून दिवपाचें जे आयज आमकां बिल्डींग ही आमकां दिल्लेली आसा. तशेंच हांव सांगूंक सोदता जी आयज बिल्डींग येता पळय ती बिल्डींग आमच्या गव्हर्मेंटाची प्लेस आहा थंयसर 6000 स्क्वेअर मिटर. थंयसर आतां आमचे गव्हर्मेंटाचे रेस्ट हावस आसा थंयसर ती येतली. आनी आयज आमची पेडण्यान वयता थंयसर त्यो आमच्या ऑफिसीस आहा ते एकूच जाग्यार ती ऑफिस जातले. ताका लागून म्हाका दिसता जाता तितली फास्ट चड टायम ना घेता ही जाता तितली फास्ट ही बिल्डिंगेचें काम चालू करपाचें. तशेंच हांव सांगूंक सोदता जे आयज आमच्या पेडण्यान आमकां तलाटीक लागून खूब त्रास जाता. जे आयज आमकां इन्कम सर्टिफिकेट रेजिडंट सर्टिफिकेट ते आनी जेन्ना लोक वयतात तेन्ना तलाटीची गरज आसता तेन्ना तलाटी मेळना. कित्याक तलाटींक ना म्हटल्यार म्हाका दिसता 2-2, 3-3 चार्ज तलाटींक आसतात सगळ्या पंचायतींनी. ताका लागून तांकां रेगुलायज तांकां खंयसर तरी एकूच जाग्यार आमच्या हाडचें आनी तांकां टायमूय दवरचो. म्हाका दिसता समज तलाटी ना जाल्यार जाता तितले बेगान तेंची भरती करची न्यू घेवचे. सरकारा कडेन डिमांड करता जाता तितले फास्ट आनी हे आमचे प्रॉब्लम सॉल्व करून दिवचे. तशेंच हांव सांगूंक सोदता जे आयज गव्हर्मेंटान बरे डिसिजन घेतलेले आहा जे रेजिडंट हावस स्ट्रक्चर हे आतां गव्हर्मेंट जाता तितले फास्ट हो प्रपोजल म्हाका दिसता आतां येवपाचो आहा कितें जे रेगुलायज करपाचे जी घरां. तशेंच हांव सांगूंक सोदता जी पळय आयज गव्हर्मेंटाची घरान प्रायवेट जी पळय प्रॉपर्टी आहा ती बी घरां तुमी हे करता जाल्यार आमच्या पेडण्या सारक्या गांवान आमच्या हे जी देवस्थानाची जागा आहा देवस्थानाच्या जागान आमच्या घरां बांदलेली आसात ते म्हाका दिसता गव्हर्मेंटान ते हे घेवंक ना तेतून. म्हाका दिसता ह्या तेतून तेय बी घेतलेले म्हाका दिसता बरें जातलें. कित्याक खुबशे लोकांची देवस्थानाच्या हेतून घरां आसा आनी तेय जायत जाल्यार आमकां खूब बरें पडटलें. कित्याक खुबशे लोक आतां हे जाल्ले आसा कितें ही सगळी रेगुलायज जाता जाल्यार ही आमची कित्याक जायना सरकार कित्याक आमचेरूय हें घेयना. ताका लागून ही मातशें तुमी जाता तितले फास्ट ह्या तेतून घेवन हे बी प्रॉब्लम सॉल्व करून दिवचे. थँक्यू सर.